Amit Palekar, the Aam Aadmi Party AAP president in Goa, recently questioned the absence of revolutionary goons RG Supremo Manoj Parab during critical issues plaguing Goa over the past 8 months. Palekar's statement suggested that Parab and RG had not been proactive during the state's challenging times. In response, RG MLA Viresh Borkar strongly condemned Palekar's remarks. Borkar criticized Amit's statement as unwarranted and likely defended RG's contributions to addressing Goa's issues. RGP मनोज परबांनी एक पोस्ट केलो तेजेर तुम्ही रिप्लाय दिले की आज तरी जे जेडपी इलेक्शन येता तेच्या खातीर तो भायर सरता काय पळय म्हाका दिसता लोकसभा इलेक्शन एप्रिलान जाल्लें एप्रिल ते डिसेंबर 8 म्हयने जाले 8 म्हयन्यान गोंयान जॉब स्कॅम लँड स्कॅम आनी वेगवेगळी स्कॅमां भायर आयली ह्या 8 म्हयन्यान जो सेल्फ प्रोक्लेम्ड वाघ आपल्याक म्हणटा ताणें एकूयदां धरकाये घातली और ग्रावल केले हें आमी पळोवंक ना आनी सडनली जेन्ना आतां इलेक्शन फिवर सुरू जाता वेन इट कम्स टू झेडपी इलेक्शन्स ताका जाग येता सादें मेव करनाशिल्लो हो सेल्फ प्रोक्लेम वाघ ऑल ऑफ अ सडन इन 2025 रेव्होल्युशन म्हणटा तुजें रेव्होल्युशन 8 म्हयने गोंयकारांक गरज आशिल्ली गोंयच्या लोकांक गरज आशिल्ली गोंयकार रडटाले जॉब स्कॅम हे ते स्कॅम म्हणून तुजो आवाज खंय आशिल्लो एटलिस्ट मेव तरी करचे आसले वाघाची आवाज तो गरोड करता ते सोडूनच दी सो आतां जेन्ना इलेक्शन परत येवपाचें आसा त्या वेळार तुका जाग येता दॅट शोज युअर इंटेन्शन्स ऑफ डिविजीव पॉलिटिक्स म्हणजे आतां परत येवप परत कॅन्डिडेट घालप परत ताजी बेनिफीट भारतीय जनता पार्टीक करून दिवप हो मुख्य हेतू आसा अशें दिसून येता नाजाल्यार 8 म्हयन्यान तुवें सरकारा विरुद्ध आवाज उठयलो ना कसल्या स्कॅमा विरुद्ध आवाज उठयलो ना तूं गोंयकार करता जाल्यार सगळ्यो गोंयकारांच्योच गरज आशिल्ल्यो त्यो गोंयकारांचेच लँड ग्रॅब जाल्ले गोंयकारांचेरूच जॉब स्कॅम जाल्ले गोंयकारांचेरूच लँड कन्वर्जन जालें लाखांनी स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्ट जाले तेन्ना तुमचो आवाज खंय आशिल्लो तेन्ना म्हाका दिसता उलोयन कित्याक दिसता कारण फटींग फटींगपणाची पॉलिटिक्स करून जर आज खंयचोय एक पार्टी गोंयचे वोट डिवायड करपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता ताका जशी बुद्ध शिकयल्या लास्ट इलेक्शनान लोकांनी वेर इज वोट शेअर हेज कम डावन फ्रॉम 10% to 7% and in surely gone down more than that after that he is going to come and be a spoiler for ZP election and going to help Bharatiya Janata Party in that election. Then I think people of Goa have realized हांचे जे हिपोक्रेसी आसा ती रियलायज जाल्या 8 म्हयन्यांनी केन्नाच दिसलें ना तुका रेव्होल्युशन करपाचें म्हणून आनी 8 म्हयन्यान फर्स्टार तूं परत घालता आमी प्रयत्न केल्लो खूबदां ताजे कडेन रीच आउट करपाचो की वी शूड फायट द गव्हर्मेंट टुगेदर बट देर वॉज नो रिस्पॉन्स कमींग फ्रॉम द पार्टी ऑर एनी अदरवायज ऑल्सो एक दोगा जाग्याचेर विरेश बाब येतालो वेन वी हॅड अ जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स बट जाय तो आवाज आरजी म्हणून कोणीच केन्ना केलो ना सो अशा वेळार जेन्ना हो पोस्ट येता आनी पोस्ट इज एंड द न्यूज इज एंड वॉट दे गिव इज ना आतां झेडपी इलेक्शन येता न्ही वी वील ट्राय टू फिल कॅन्डिडेट्स एंड फायंड आउट कॅन्डिडेट गोंयचे विशय घेतलो म्हणून कोणी म्हणूना विरेश नेवर सेड की गोंयचे विशय घेतलो म्हणून गोंयचे विशय आमी आतां घेवपाक लागतले अशें ना इलेक्शन येता आतां आमी आयडेंटिफाय करतले आनी वी वील फायट इलेक्शन सो होल प्रोपगंडा एजेंडा ऑफ दीस पार्टी इज टू डिवायड द vote of 67%, split them and give benefit to Bharatiya Janata Party. म्हाका दिसता हाजेर आतां शिक्को बसला. अमित पालेकर कित्याक उलयना आनी आमकां तूं सांगता आमी सायलेंट आसा म्हणटा तूं आमकां जे स्टार्टिंगच्यान इश्यू घेता अजून पर्यंत आमचे भुरगे गांवांनी इश्यू घेता अजून पर्यंत हायलायट करता इश्यू आनी अजून पर्यंत कंप्लेनी घालता आनी तरी पूण तूं ते स्टेटमेंट करता म्हाका तेंय कळपाक जाय की बाबा तूं इतलीं वर्सां एक लिगल हितून आसा म्हणटा इतली वर्सां लिगल हितून आसा सो लिगली तुवें कितली पेटिशनां फायल केली गोंय राखपाक लागून कितली पेटिशनां गोंय समज तूं असो इतलो उलयता न्हू तुवें कितली पेटिशन आयज लँड रायट जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाक कितें केलें फक्त येयले भाशणां दिली इंटरव्यू दिले काबार म्हणल्यार आयज अशें दिसून येता की हो जो अमित पालेकर आसा हो सिस्टमॅटिकली म्हणल्यार तांकां खंय ना खंय ह्या बीजेपीक जिखोवपाक जाय सिस्टमॅटिकली रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो एकूच पक्ष जो आसा तो एवरी टायम विरोधान उलयता एवरी टायम हे जे प्रश्न आसा म्हणल्यार सेटिंगां करिनासतना हेंची सेटिंगां कशी चल्ल्या आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी तो आवाज काडटा म्हणून हांकां आवाज खंय ना खंय थांबपाक जाय तांकां भियाक पडलेलो आसा आयज मनोज परत भायर सरतलो परत येतलो आनी परत आवाज नेटान जातलो आनी पूर्ण पक्ष
तुमचो जो फोटिंगपण आसा ही आज सगळे गोंयकार पळयता, ही फोटिंगपणां कशी रस्त्यार हाडटले पळय हे सगळ्यांक कळटलें म्हणून आयज हो भियाल्लो आसा आनी तेका लागून असली स्टेटमेंटां करता. आमी गोंयकारांक एकूच सांगपाक सोदता, ह्या फोटिंगपणाचेर आमी समज रावले जाल्यार हें गोंय आमचें सोंपयतलें. ही कशी फोटिंगपणां म्हळ्यार तांकां हांगांतल्यान ऑर्डर येता, तांकां दिल्लीच्यान ऑर्डर येता. दिल्लीच्यान फोन येयलो म्हटल्यार तो प्रोटेस्ट बंद, तो इश्यू घेवप बंद, हे सगळ्यांक खबर आसा. फोन मारले काबार ओवर एंड आउट. म्हटल्यार आयज ही दिल्ली लॉबी आसा पळय ही आमी बंद उडोवपाची गरज आसा. आयज आमकां जो आमचो प्रादेशीक पक्ष जो आसा तांकां खंय घटमूट करपाक जाय. आयज अशें समज जालें, हें समज चालू उरलें जाल्यार फुडें म्हणटा तें आमचें फ्युचर काय उरपाचें ना. हे फ्युचर हे दिल्लीकार काबार करतले. आयज तुमी पळयता आसत गोंयभरांत कशे जमनी काबार जाल्या. कोण उलयता, कित्याक लागून उलयना? लँड प्रोटेक्शन बिलाचेर कित्याक उलयना? ह्या येदो व्हडलो हांगा DLF प्रोजेक्ट येता, कित्याक उलयना? कित्याक पेटिशन फायल करता? कोण फायल पेटिशन? कित्याक थंड आसा? कोणाचें खंय कितें सेटिंग आसा? खंय कितें सेटिंग आसा? कोणाक खंय कितें फंडींग येयल्या हें कळपाक जाय. आनी टायम येतकूच हे सगळे आउट करतले. A to Z खंयच्यान कितें येता आनी खंयच्यान कितें वयता पळय A to Z हें करतले. अमित पालेकराक दिसता कितें तो भाशणां दितलो आनी आपूण थंड बसतलो. तुका एक सांगपाक सोदता आनी तुका सगळ्यांक तुमचो आपाचें हें आसा पळय तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता. तुमी जी स्कॅमां केल्या पळय आनी हांगा कितें करपाक सोदता पळय आनी फुडें कशें गोंय काबार करपाक सोदता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी ते कशें करता आनी तुमी कितें करता पळय तेंवूय आमी हायलायट करतले. आयज तुमी एवरी टायम एकूच स्टेटमेंट दिता, तुमी गेल्ले खंय ते गेल्ले खंय ते गेल्ले. आमी खंय वचोंक ना, आमी हांगाच आसा, आमी गोंयांतूच आसा, हांगाच गोंयांत आसा आनी गोंयांतूच रावतले. आनी आमी गोंयचे नागरीक हांगा गोंय आमी दिल्ली वचपाक शकना तुमच्या भशेन तो पोल्युशन घेवपाक. आमी दिल्ली वचना, आमी गोंयचे डिसिजन जो आसा तो गोंयांत जाता. आमचो दिल्ली डिसिजन जायना, आमचो गोंयचो डिसिजन. आनी आमकां अजून पर्यंत खबर आसा की गोंयच्या खंयच्या वाठारांत कितें इश्यू आसा आनी कितें इश्यू चल्ला तो. सो अशें फोटिंगपणाचें जे स्टेटमेंट आयज हो अमित पालेकर करता तेका आमी पूर्णपणे हांव स्टेटमेंटाचो विरोध करता. कारण असले स्टेटमेंट तो म्हणटा आमी एक पॉलिटिकल पार्टी, वी आर स्टेट रिकॉग्नायज्ड पॉलिटिकल पार्टी. आमी बारीक आसून आमी रिकॉग्नायज, आमी स्टेट रिकॉग्नायज्ड पॉलिटिकल पार्टी. आनी आमी प्राउडली सांगता आमी विथआउट एलायन्स आमी दोन्ही सायडीच्यान. तूं स्टेटमेंट आनी एक केल्लो तुवें की 60% मतां काडली आनी हांव तुका सांगता तुमची आमी हितून रावन बसून 60% मतां काडली. प्राउडली सांगता 60% काडली आमी. 1 रुपया दिनासतना तुमच्या भशेन लिकर स्कॅमाचे पयशे ना आमचे कडेन. मागीर 1 रुपया दिनासतना आमी 60% मतां काडली लोकसभा इलेक्शनात आनी तेच्या पयलू 10% मतां काडली. सो अशें चिंतूंक की रेव्होल्युशनरी गोवन्स अशेंच आसा आनी कांय ना म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमचें काम आसा तें खोलायेन चालू आसा. आनी तूं अशें तुका जो एक्सपोज आसा हेच्या फुडें आनी कसले एक्सपोज आसा ते ल्हव भायर सरतले. आनी खंयच्यान डिलींग जाता, खंयच्यान कितें जाता पळय हे टोटल गेम इज ऑन. हांव आतां विरेश बोरकराची लायव्ह प्रेस कॉन्फरन्स पळयतालो. एंटायर प्रेस कॉन्फरन्स वॉज ऑन मी अमित पालेकर जिंदाबाद. पूण म्हाका एक गजाल सांग रे, तो मनोज परब खंय? तो गुयेन खंय बुरकान लिपला जाल्यार सोदला, मेळत जर तुका जाल्यार आपय ताका हाड मातसो. म्हाका खबर ना तुका मेळटा काय नासत. काय जिल्हा पंचायत इलेक्शन जातले तेन्ना जागो जातलो रे. अरे तो मायकला कडेन बसतालो म्हणून बोवाळ घालो, व्हडली सिंहगर्जना केल्ली पळय. आमी रावल्या वांगडाच या, हांवूय येता, सगळे जाण बसून बसया मायकलाच्या घरा कडेन. पूण तुका मेळत जाल्यार मातसो घेवन यो रे ताका. प्रेस कॉन्फरन्सा काडना जाल्यार आमचे कडेन तरी हाड. लोकूय रावले ताका खंय काय म्हणून रेव्होल्युशन उजो करपाक.